Jesu maka tuji koros suke somni so she uto uja divya podis leche yontrak solun bolu beche uja divya podis leche yontrak solun bolu beche तुझे बगैर magna जीवित nama Jesu ani potwi तुझे बगैर magna जीवित nama Jesu ani potwi Nita Jesu punakasan Della poti della vine Catololo Lucacando Bigololo Corisando Catololo Lucacando Bigololo Corisando तुझे बगैर magna जीवित nama Jesu ani potwi तुझे बगैर magna जीवित nama Jesu ani potwi तुझे बगोर मकना जिवीत नांबोळ जेजू आनी पोतवी आनी सगळें जे जिवितांत म्हजें घडटा तें सगळें जेजूचेच पोतवीन तर आयज जेन्ना ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आमी जेजूच्या फुड्यान एकठांय जाल्या जेजूच्या पवित्र काळजाचो मोग आमी अणभवया आयच्या शुभ तोमारान शिडूक कारबाराची वोपार जेजू आमकां सांगता आमच्या जिवितांत जें कितें आसा तें सगळें देवाचें आमी फकत कारबारी आनी आमी जाणा आमचो दोनी जावन आसा जेजू जाणें ह्या संवसारांत आमचे लागीं जावं आमचो वेळ आमचे गूण दवरल्यात बरी भाशेन आमी ताचो फायदो काडूंक आनी एका दिसाक ताका ताचो हिशोब आमच्या जिविताचो ताका दिवंक
आख्खें जिवीत आमचें जेजूक तावें. तर आमचें आख्खें जिवीत ह्या वेळार जेजूचे फुडें घालुया. म्हयन्याच्या पयल्या संकळाक आमचें काळीज जे काळजान आसा, राग जे काळजान आसा, भिरांत, हुस्के, तरेतरेचें वायट हें काळीज आमी जेजूचे फुडें हाडुया. आनी ह्या वेळार आमची मान बागोवन तेच जेजूक आमी आतां काळजांतल्यान नमस्कार करुया. आयचे शुभ वर्तमान आमचे दोळे मुखार आमी हाडुया. भाग्यवंत लुकाची बरी खबर. आनी आपल्या शिसांकूय ताणें अशें सांगलें, कोण एकलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताका एक मुगदोम आसलो. हो ताचे ग्रेसकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोयशे वचून ताची फिर्याद दिली. हाका आपूण हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव आयकतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी. तुऱ्या फुडें म्हजो मुगदोम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुगदोमान आपलेच भितर म्हणलें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुगदांपण काडून घेता म्हणटकूच हांवें आतां कितें करचें? कोणूक म्हाका सकूत ना, भीक मागूंक म्हाका लज दिसता. बरें, म्हाका मुगदमपणा वेलो निकायल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दुऱ्याच्या जण एकल्या रीणकार्याक आपोवन ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हजे दुन्याक तूं कितलो देवो आसाय? 100 मापां तेल. ताणें जाप दिली आनी ताका सांगलें, तुजें
तारण चित्र घे बेगीन बोस आनी हाचेर पोनास बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितले देव आसाय? 100 मापां गो. ताणें परतपाट केलो आनी ताका सांगलें, तुजी कागदां घे आनी ओयशीं बरय. आनी टोजवितेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाटबुड्याच्या मुग्धमान दोनयान वाखाणलो. कित्याक आपल्या सारके लागीं चलता घडटना संवसारी मनीस उजवाडच्या मनशां परस उदीक एकमुतीचे जावन आसात. देवाचें उतोरें. देवाचे उरकर. एक वस्त जी आयज तावी जाता ती म्हळ्यार आमी सगळे जावन आसात मुग्दोम. ऑल ऑफ अस वी आर स्टीवर्ड्स. आनी कसलें ना कसलें देवान म्हाका काम दिलां ह्या संवसारांत. एक बापूय कसो, एक आवय कशी, एक शेजान कशी. जे सुवातेर हांव काम करतां ते सुवातेर कसली कसली जबाबदारी देवान म्हाका दिल्या. पयले सुवातेर ही म्हजी जबाबदारी पासून देवाक दिनवासूया. कित्याक ही जबाबदारी वरवीं जायतें बरेंपण हांव अणभवतां म्हज्या जिवितांत तशेंच दुसऱ्यांच्या जिवितांत. तर कशी भाशेन हांव ही जबाबदारी पाळटां. इमानदारेन, ऑनस्ट, वो फोटिंगपण नागोवन चोरून ह्या संवसारांत आनी आमी जाणां जरी तर आमी फोटिंगपण करता रोखडेच देवाक म्हज्या दुनयाक ते गोमता. इतलें पासून लिपयल्यार हांवें एका दिसाक तें उक्तें जाता. आनी असले वेळार दुनयाक म्हज्या कोन्याचो राग येता वो कांटाळो येता. जायत्यो जायत्यो वस्तू दुनयान म्हाका दिल्ल्यो, जायते म्हाका सोयेक दिल्लें जिवीत नुसरूंक, पूण हांवें म्हजें जिवीत इबाडलें. तुरये पासत दुनिया लागीं फुडें सुवातेर आमी बोक्षणे मागुया.
जरी तर आमचें काम आमची जबाबदारी आमी बरे भाशेन पाळूंक ना, दोनूयक जाय ते भाशेन दोनी म्हजे लागच्यान तो काण घेतलो. तुरे वेळार आमची जबाबदारी आमी बरे भाशेन पाळूंक आनी आमच्या कोण्याचो सगळो हिशोब ताका दिवंक आमचें मन आमचें काळीज आयतें करुया. आनी आमची जबाबदारी बरी भाशेन पाळूंक त्याच जेजूचो आशिर्वाद ह्या वेळार आमचेर मागुया. Gospodan ku temukan, terbaru amcamaba, soivate vishoy dina, vidicha baba kamsa, soy divon budak tasha. Morgotum Santona Munduya Makarunya Upsolya Tansimutla Mogacha Pavitratmya Samsarko Kalpipona Mandivya Sasna Sasna Amen. प्रार्थुया देवा एकावच्यापाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मनाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुडाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमान आसतना तुजे सरवणेचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर. तुजो जियेताय आनी राजभूत उरयताय सासणच्या आसता. Amen.